15th फायनान्साचो साकोर्डे पंचायतीन दुरुपयोग केला। पंचायत फंडाचो अतिरिक्त वापर करतले जाल्यार VDCची बसका घेवन मान्यता घेवची पडटा। अशें आसूनय पंचांनी सचिवाक लागीं धरून फंड भलत्याच कामाक वापरला। हें कमी पडटा काय कितें म्हणून पुलीस सेवेत आशिल्ल्या एका ग्रामस्थान दादागिरीचे दर्शन घडयल्ल्यान ग्रामस्थाक पुलिशीत केस करची पडली। साकोड्डेचे ग्रामसभेत राजकारणाचे नवे मॉडर्न पळोवपाक मेळ्ळे। लोकांनी भ्रष्टाचाराची कागाळ केलीच। खुद्द एका पंच वांगड्यानय पंचायतीत पैशांचो झोल चल्ला अशें मिडिया मुखार सांगले। देशाक राज्यघटना मेळ्ळ्या ती सेक्युलर समाजवादी। पंचायत आसूं वा सरकारी वेव्हार देव व्हडले न्हू, राज्यघटनेन सांगिल्ले नेम व्हडले। पूण पंचायतीन 15th फायनान्सचो दुरुपयोग केला। पंचायतीची ग्रामसभा ही ग्रामदेवते परसय व्हडली। ग्रामसभा हीच ग्रामदेवी। पूण कोणा रिमा देवीच्या नांवान फटीची वचनां काढून पंचांनी झोल केला खंय। आयकात आरोपांचो शिंवर। आनी काय ना, नो फंड्स। पूण आमकां दिसतालें कितें म्हणून आमची गरीब पंचायत खरें तेंचे कडेन फंड्स ना दिसता। पूण आमी टँकरीचे सुद्दां ते फाटल्या फावटीचे आमी लोकांक उदक दिलें तेन्ना रगडान एक प्रॉब्लेम जालो, गडूळ जालें तेन्ना आमी स्वता पयशे काडून लोकांक टँकरीचें उदक दिलें। एखादें म्हणल्यार आसूं शकता, पूण जेन्ना हे आमच्या वॉचार हाताक लागले आनी 15th फायनान्साचे जे पयशे काडल्या आनी तेजे वयल्यान जी वॉचाराक गेले तेन्ना आमकां अजापूच जालें। 15th फायनान्साचे पयशे तर ह्या कामाक वापरूंक मेळटा जाल्यार ग्रावंडार पिची खातीर कित्याक ना? टँकरींनी उदक दिवपाक टँकरीक पयशे कित्याक ना? हो प्रश्न आमचो चड आसलो हेंचे कडेन आनी हेची उत्तर हेंचे कडेन ना। खरें म्हटल्यार 15th फायनान्स आसा तेजे पयशे अशे मोडपाक मेळना। 20 वर्सांचो आमचो एक पंच आसा, तो आमकां बरो अनुभवी म्हणटा। ताका ही गोश्ट खबर ना कितें, ताका फक्त वचारां मास्टोरल करपाचो अनुभव आसा। हो अनुभव ताका ना काय कितें हें हांव ताका विचारपाक सोदतां। दुसरी गजाल हांव सांगता, हे जे 15th फायनान्साचे जे प्रोग्राम जे फंड आसा ते फंड केन्ना मोडपाक मेळटा? विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी आसता, ते विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीची मिटींग जावप। ते विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीन ठरोवंक जाय की बाबा अमक्या अमक्या कामा खातीर हे पयशे खर्च करा म्हणून तेंच्यांनी सरपंचाक सांगपा जाय। मागीर तेंच्यांनी बसोन तितूंतले खंयची कामां चड इम्पॉर्टंट आसा ती इम्पॉर्टंट कामां कडून तो फंड तेंच्यांनी खरें म्हणल्यार ते मोडपाक जाय आसलो। म्हणून ह्या फंडाचो म्हणजे कसलेंच परमिशन घेनासतना जी विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीक कन्सल्ट करिनासतना हो फंड तेंच्यांनी काडला। आनी म्हाका चड सांगपाचें आसा, जेन्ना जेन्युइन केजी आसता उदकाच्यो किंवा आनी खंयच्यो जाल्यार तेन्ना हे फंड ना म्हणटा आनी हे परस्पर फंड हेंच्यांनी आतां विपिनान सांगल्या पळय डुप्लिकेट नांवां खंयची तरी गाजेपूर फाजेपूर रिमा देवी कोण ती तेंच्या नांवांनी वचार काडल्या आनी आमच्या तमाम जनतेची तेणी फसवणूक केल्या आनी आमच्या प्रत्येक फावटी आमकां जे फंड्स ना म्हणून सांगता आनी आयज तेंच्यांनी दाखोवन दिले की आमकां फंड्स वचार करपाक मास्टोरल करपाक खातीर फंड्स आसा, जनतेच्या कामा खातीर आमकां फंड्स ना हें तेंच्यांनी दाखोवन दिलां। फुडले ग्रामसभेक हेंच्यांनी हेची तमाम प्रश्नांची उतरां दिवची पडटलीं, आमी वगैरे रावपाचें ना। भ्रष्टाचार उक्ताडार हाडप्यांची तोंडां बंद करपाचे प्रकार आयज बिनधास्त घडपाक लागल्यात। हे सत्ताधारी करतात अशें गोंयच्या भोवतेक एक्टिविस्टांचें मत। साकोड्डेच्या विपिन नायकाकय भर ग्रामसभेत तेचो अणभव आयलो। पुलीस लोकांची राखण करपाक आसतात, पूण प्रशांत गांवकारान खंय प्रश्न विचारपाच्या वेळार विपिनाक आडमेळी हाडली। उपरांत कदेला भिरकाटावन मारपाचो पराक्रमय ताणें केलो खंय। हें खरें आसत जाल्यार ग्रामसभेतली पुलिसांची गुंडागिरी बंद करचीच पडटली। विपिनान कुळे पुलिशेंत पुलिसाचीच कागाळ केल्या। आतां गुंडगिरी करपी पुलिसाचे CM कितें करता तें पळोवचें पडटलें। आयज पुलीस स्टेशनार येयलो तूं कंप्लेंट दिवपाक, कितें जालें एक्झॅक्ट इश्यू? हय, आयज आमच्या साकोड्ड्यांची ग्रामसभा आशिल्ली आनी कितें अशें चल्लां सध्या गोंयभर की जो कोण एक्टिविस्ट आनी जो कोण सगळे जे रियलिटी जी आमची जी चलता आनी जे खंय करप्शन चलता ते जर फुडें जर आमी हाडपाक सोदता न्हू जाल्यार कोण ना कोण एक असो मनीस आसा की तो दामता। आनी हे कोण करता? हे जे रुलिंगान जे आसा, रुलिंगान जो आतां फॉर एक्झाम्पल आमचे 4 पंच रुलिंगान आसले कळ्ळें। सो म्हाका अशें दिसता की तेंच्या भितूनलो कोण तरी हितून आसपाक शकता। सो एक हो प्रशांत गांवकर कळ्ळें, हो पुलीस डिपार्टमेंटान काम करता कळ्ळें। प्रशांत गांवकर उदळशीचो, तेका 2-3दा हांव जेन्ना उलयतालो तो म्हाका फाटल्यांतल्यान टोकपाक लागलो की बाबा आयक मरे तेजे करून। हांवें तेका सांगलें हांव आयकताच म्हणून,
मागीर त्याच्या नंतर अशें इन्सिडंट जालो की तो परत डिस्टर्बन्स थंय त्या ग्रामसभेन त्या मिटिंगेन तेजो तयार जावपाक लागलो कळ्ळें. सो खंय ना खंय म्हाका दिसलें की बाबा तेका सांगचें, बाबा तेका हांवें सहज म्हटलें, बाबा तूं लोक तुका पळयता, लोक तुका एक वेळ मारतले मरे अशें म्हटलें. तूं कोणाच्या सपोर्टान आसा, आमच्या सपोर्टान आसा काय तेंच्या सपोर्टान आसा. ह्या उतराक तेणें खुर्च्यो बिर्च्यो हेवटेन तेवटेन वडयल्यो. कोण आपणाक मारलो, कोणें आपणाक मारपाक हाडला, तुवें आपणाक मारपाक हाडला, कारण तो म्हाका विचारपाक लागलो परतो कळ्ळें. आतां हांव एक तर थंय सगळे अख्ख्या गांवच्या लोकांचे इश्यूज एड्रेस करता आनी तूं म्हाका विचारता. सो तेच्या नंतर हांवें तेका कितें म्हटलें की बाबा तो कितें आसा तो आपूण वयता म्हणपाक खुर्च्यो बिर्च्यो मारल्यो सगळ्यो आनी तो वचपाक सकयल गेलो कळ्ळें. वयता आसतना तेणें म्हाका एक उतर मेळ्ळें. विपीन तेणें नांव घेवना म्हाका उतर म्हाजे कडेन बोट दाखयलें आनी तेणें म्हटलें तूं भायर मेळ, तुका भायर आपूण कितें तें दाखयता. सो आतां एक जर अशें पुलीस डिपार्टमेंटान आसलेलो मनीस जर म्हाका जर सरळ अशी थंय इतल्या लोकां मुखार जर धमकी दिता जाल्यार इट इज नॉट रायट. आनी जर कितें तरी जर क्लियर कट थंय दिसता की बाबा मोठी थंय चोरी जाल्ली आसा त्या साकोड्डेच्या पंचायतीन, पयशांची अफरातफर जाल्या. आमचो एक पंच सुद्दां जो आसा महादेव शेटकर तो सुद्दां सांगता की कितें तरी मोठो स्कॅम थंय जाल्लो आसा. तो खंय ना खंय हें सगळें उगडकीस येवपाक आनी हें खंय तरी बंद जावपाक ती ग्रामसभा आडोवपाक स्पेशल लोक अशे प्लॉट करून ते डिस्टर्बन्स करून ती ग्रामसभा बंद करची काय असो मोठो प्रश्न पडटा. सो सगळ्या गोंयच्या लोकांक सांगता तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय म्हाका. हे प्रशांत गांवकारा सारके जे मनीस आसा जे थ्रेट करता अख्ख्या लोकां मुखार, तेच मागीर कितें तरी क्रिमिनल एक्टिविटीज करता. सो हांवें जे लेटर जे एड्रेस केलां आमचे कुळ्या पोलीस स्टेशनाक सद्या एड्रेस केलां, कारण ती म्हाजी एरिया पडटा. DYCP पोंडाक CC तेजी करता हांव, SP साऊथ गोवा, DIG गोवा, होम मिनिस्टर गोवा आनी चीफ मिनिस्टर गोवा हेणी हेजी तेजी जाता तितल्या बेगीन दखल घेवची. आनी हो जो प्रशांत गांवकर आहा जेणे म्हाका इतल्या लोकां मुखार जेणे थ्रेटन केला तेजे जाता तितल्या बेगीन एक्शन जावची. पंचच न्हू सचिव बायस आसा अशें पंच वांगडी महादेव शेटकारान सांगलें. ग्रामसभेची माहिती दिवपाक आदी गांवांत गाडी भोंवडां येताले, आतां खंय नोटीसी दसयतात. त्यो कितले जाण वाचतले, कितले जाणांक सांगतले आनी कितले जाण ग्रामसभेक येतले असो ताचो मुदयेर थीक प्रस्न. आयकात. पंचायत मेंबर साकोडा पंचायत इंडिपेंडंट. आयज जो बोवाळ जालो आनी जे लोक जमले तेजें हांव सगळ्यांत पयलीं अभिनंदन करता आनी तांकां सगळ्यांक एप्रिशिएट करता. कारण अशी ताकद जमल्या शिवाय कितें नवें कितें घडना हें हांव जाणा. आतां हे जे फ्रॉड जालें पळय त्या संदर्भात तेंच्यांनी टॅक्टफुली केलें. पयलीं जी रिक्षा गांवांत भोंवडिताली ती बंद केली आनी खंय तरी एक पोस्टर पॅच करपाचो. तो पोस्टर कोणी वाचलो म्हणून तो सगळ्या लोकांक सांगना. म्हणटा हांव ते रिक्षा संदर्भात अनुकूल आसलो जे प्रतिकूल आसलो की म्हाका ती जाय आसली रिक्षा सगळ्या गांवांत भोंवडून करप. आनी आतां जे रिना देवी आनी कोण हे जे उलयल्या पळय हे टोटल डुप्लिकेट. आनी हितूर मास्टर मायंड हांव म्हणना मास्टर मायंड तेका सेक्रेटरी आसात त्या भायर म्हाज्या गांवांत हांवें मेळना, पूण तेज्या भायर तेणी वेगळे मानाय आनी लेबर घालून काम केलां. हें सगळें चुकीचें आसा आनी त्या प्रमाणे ते गैर आसा तेजेर आमी कंप्लेनी दिल्या. आनी हो बायस आहा सेक्रेटरी. आतां दुसरें गार्बेज कलेक्शना खातीर बोळगणे एक हें घातलेलें आसा, फी कलेक्शनाक भुरगे दवरता. आनी हांगासरूय बी भानगडी जावपाची शक्यता आहा, कारण चडसो येरादारी तेज्यो थंयच्यान आसतल्यो सेक्रेटरीच्यो. म्हळ्यार परतूय हांगासर भानगडी जावपाची शक्यता आहा. तेन्ना लोकांनी जागृत रावचें अशें म्हजें मागणें आसा.